हॅलो गायज, गुड मॉर्निंग. कशी आसात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतील. माझे नाव अंकिता आणि वेलकम करता तुमकां सगळ्यांक माझ्या चॅनलाचें जेचें नाव आसा गोवन क्रिएशन 2.0. सडनली इतले दीस जाल्यार ब्लॉग स्टार्ट करना आनी मदीं दिवस साडी बिडी न्हेसून खंय काय म्हणटात तुमी. सो खंय तरी भायर सरता, माणगांव वयता आमी आनी आयज आसा मंडे आनी साडी न्हेसला कित्याक देवळान वयता म्हणून. सिंपल न्हेसला कित्याक बाय आसा न्हू वांगडा, बायक आनी साडी हँडल करपाक जायना. सो ताका लागून आनी इतले सडनली हांव बिजी जाला. जेन्ना फ्री आसलें ताका लागून यूट्यूब स्टार्ट केलें आनी यूट्यूब म्हजी प्रायोरिटी आसली. लायफान आतां सडनली इतलें बिजी जाला की जी म्हजी फर्स्ट प्रायोरिटी आसली ताकाच म्हाका खंय ना खंय तरी टायमूच दिवपाक मेळना. चिंतलेलें आतां ऑन द वे आयब्रो काडपाक वयतलें कित्याक ऑलमोस्ट 1.5 म्हयनो जाला दिसता काडूंक ना. पेट्रोल घालपाक येयलें. एक्चुली आमी बेगीन भायर सरपाक आसली पण कामां सकाळची जायत ना, सो लेट जाली. सो आतां वचूं म्हटलें मागीर ना मागीर काडटा. तर गायज पावली आमी आतां देवळान. 1:30 जाली आनी आमच्या वांगडा मम्मी आनी पप्पा आसा. पप्पा हांगर पावूंक नासलो, मम्मी पावलेली. सो म्हटल्यार तांकां म्हटलें यो म्हटलें आमच्या वांगडा. सो ऑलरेडी तुमकां हे देवळाचें बीन सगळें तुमकां एकदां शेअर केल्लें. सो परत आनी कांय शेअर करिना, बारीक बारीक क्लिप्स अशी शेअर करता. मागीर आमी बांद्या वयतली, थोडेशें शॉपिंग आसा. सो बांद्या वता आनी मागीर मेळटा तुमकां. चल चल. दाखव मग. तर दर्शन बरं झालं, शॉपिंग केली आणि आता वयता बांद्या. आणि आता बायक मम्मीक बीन पप्पाक बीन फाटल्यान बसयला. फुडलो असं ओपन जायना, असं गरबी घातली आनी मेळटा तुमकां. आतां बांद्या वचून पळोवया. हांव देंवले बाय सकयल न्हिदत जाल्यार आमी गाडयेनूच रावतले आनी हांकां कितें घेवंक जाय ती घेवन. हांव पळोवया नाशते घेतले, थोडे नाशत्याचे पिठाची ऑर्डरी आसा. सो ताका बांद्या खूप शॉपिंग केली आणि वाटेक इथे गरम गरम भजी घेतली, बरी आसली क्रिस्पी सारकी. आणि मागीर परत वाटेक रावली आणि हरमनातली चाव घेतली आणि मागीर आमी येयली मोरजी. सो आमी मोरजे येवन न्हू आनी मागीर हांकां शूट करूंक ना. आनी लिटल गर्लाक न्हू आमी ते चांदीचो जो बेल्ट आसा पळय आमी घालता मोस्टली गोवन्स, तो घेतलो. मम्मीन घेतलो तो
आणि मागीर आमी घरा येयली. घरान बायक बीन हाडले, पेज बीन केली हांवें. मागीर कांय शूट करूं ना. आनी 2-3 दीस पयलीं न्हू हांवें मॉलान जेन्ना गेल्ले तेन्ना क्रिमॉक्सांतले बर्गर बन हाडलेले. सो हांवें बर्गर केल्लो आनी बरो टेस्टी यमी लागतालो. सो तुमच्या वांगडा ती रेसिपी शेअर करता. चला रेसिपी पळोवया. सो हांवें हांगासर अर्दो किलो बटाटे घेतलेले. अर्दो किलो म्हणजे अरावंड 4 पोटेटोज घेतले आनी ते बरे अशे उकडून घेवपाक जाय. उकडून ते सोलून घेवपाक जाय. जाय ते वेजिटेबल्स मातशे बॉयल करून घेवपाक जाय. हांवें हांगासर कॅरट आनी कॉर्न घेतला आनी तो हे करून उदक काडून तो बटाट्यांनी मिक्स करपाक जाय. नेक्स्ट आमकां तितून मीठ घालपाक जाय, हल्दी पावडर घालपाक जाय आनी रेड चिली पावडर घालपाक जाय. एडिशनल तुमकां कितें स्पायसीस जाय जसो की गरम मसालो, कोरिएंडर पावडर बी घालूं शकता. नेक्स्ट हांव घालता भितून कोरिएंडर आनी ग्रीन चिली आनी ते बरें मिक्स करून घेवपाक जाय. आनी जाय ते शेपीन टिक्कीज करून घेवपाक जाय. टिक्कीज सेट जाले न्हू तुमकां जाय जाल्यार हांगासर ऑनियनूय घालूं शकता. कांद्याचो उदक सुट्टा सो हांगासर हांवें स्कीप केलां आनी म्हाका जाय ती शेपीन हांवें टिक्कीज ज्यो आसा पळय ते सेट करून घेतला. नेक्स्ट हांवें हांगासर ब्रेड क्रम्स घेतला. हे हांवें ब्लिंकिटांतल्यान ऑर्डर केल्ले. सो अरावंड 100 रुपीज हे म्हाका पडले. आनी एक स्लरी तयार करून घेवपाक जाय कॉर्न आनी मैदो घालून. स्लरी बरी रेडी जाल्या उपरांत ब्रेड क्रम्स अशे एके प्लेटीन काडून घेवपाक जाय आनी स्लरीन डीप करून ब्रेड क्रम्सान डीप करून टिक्कीज ज्यो आसा पळय ती तुमी प्री सेट करून न्हू रेफ्रिजरेटरान सेट करून दवरूं शकता आनी जाय तेन्ना तुमी फ्राय करूं शकता. सो हांवें हांगासर म्हाज्या खातीर एक घेतल्या आनी ही न्हू तुमी डीप फ्राय करूं शकता, शॅलो फ्राय करूं शकता. सो हांव हांगासर शॅलो फ्राय करतलें आनी हे ते क्रिमॉक्सांतले जे पाव आसा पळय ते हांवें घेतलेले पळय ते. सो हांगासर बरें हांव ते शॅलो फ्राय करून घेता आनी ते बर्गर बन आसा पळय ते मदल्यान बरें अशे कट करून घेवपाक जाय. मागीर नेक्स्ट हांव तेचेर मियोनीज अप्लाय करता एज पर रिक्वायरमेंट आनी नेक्स्ट हांव ऑर्डर लायता तेका टोमॅटो कॅचअप आनी ते बरें अशे पसरून घेवपाक जाय. नेक्स्ट तेचेर टोमॅटोज, ऑनियन, क्युकंबर जे तुमकां वेजिटेबल्स लायक आसा पळय ते घालपाक जाय. हांगासर हांव टोमॅटो आनी ऑनियन घालता आनी ती शॅलो फ्राय केल्ली टिक्की तेच्या वयर घालता आनी तुमकां समज चीज आवडटा जाल्यार चीज तुमी ती घालूं शकता. गरम गरम टिक्कीचेर ती ऑटोमॅटिकली मेल्ट जाता आनी ही सर्व करपाक जाय. खावपाक एकदम टेस्टी लागता आनी विथीन बजेट तुमचो जो बर्गर आसा तो रेडी जाता. तर हो व्हिडिओ शॉर्ट जाला तरी पूण हांगाच एंड करता. व्हिडिओ आवडला जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करा. थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय.